like, subscribe and get notified. Villagers from wards 2 and 3 of Kalai Panchayat, during the Gram Sabha held on Sunday, passed a resolution to boycott the upcoming Zilla Parishad elections if the long-pending bridge and road works are not completed. The residents alleged that the work has been stalled due to a dispute with a private individual who has claimed ownership of the bridge, which was originally constructed during the Portuguese era. The claim has halted the development project, leaving villagers frustrated over the lack of access and connectivity. की वो आमचो ब्रिज प्रकोष्टी गांव आसा तो इन पोर्तुगेज टायमाच्यान हें आसा बांदलो आसा तसोच तो रोड आमचो पूल ब्रिजा तो बेनिफिट प्लॅन टू नेराबोक पावलो आसा आनी खंयचे एक मनशान आमच्या गांवच्यान ताजेर कोणाक कांय आमकां कांयच खबर ना सर्वेचेर आपलें होल्डिंग करून पार्टिशन करून घेतलां आनी आपल्या नांवाचेर ते तेणें खंयचे बेजीचेर केलां कसलें कशें केलां तें आमकां कांय खबर ना जेन्ना आतां पुलाचो इश्यू येयला तेन्ना तें आमकां कळ्ळें की हाणें होल्डिंग करून घेतलं म्हणून आनी प्रॉपर्टी ही पयलीं आसा ती एक पोर्तुगीज नंबर एक विजय सांगेकर म्हणून हेंची आनी तो रोड पोर्तुगेज टायमा साकून आसा आनी हो आतां म्हणटा आपल्यालो तें कशें पद्दतीन हें जालां होल्डिंग तें आमकां कांयच खबर ना. आतां बूथ नंबर 2 आनी 3 ह्या लोकांनी खंय तरी डिसिजन घेतले कडेन आसा की झेडपी इलेक्शनाचे बहिष्कार घालतले. तुम्ही बी लोकां सायडीच्यान आसा? हय हांव लोकां फाटल्यान आसा आनी कारण ते हेजेर जर कांयच निर्णय जाल्यार आमी खरोखर जे गांवचे लोक आसात वॉर्ड नंबर 2 आनी 3 हाजेर भविश्य घालतले इलेक्शनाचेर कोण वोटींग करपाक वचपा ना. ग्रामसभेक विशय आसलो तो कश्टी आमचे ते कलवट आसा ब्रिज आसा आनी ते ब्रिज आज डॅमेज जाल्लो आसा आनी त्या ब्रिजाचेर चड करून डिस्कस जाल्ले आसा आनी ते ब्रिज जावपा खातीर आमचो ह्या लोकांक फूल तेका आसा पंचायत म्हणून आमी पंचायत म्हणून आमी फूल सपोर्ट करतले तांकां ते ब्रिज जावपाक लागून आनीक जे हेजेर आमचे आमदार कन्सर्न आमदार आसा जो सरकार आसा हेणी तेजेर लक्ष घालचे कलेक्टर मामलेदार. आणि आज ग्रामसभेक डिस्कशन जालें की ब्रिजा लागून आनी हेका लागून आनी सगळे लोकांनी एक ठाम मत आहा की तो ब्रिज आमी पंचायतीन करून दिवपाचो असो एक विचार आहा आनी पंचायत गांवची बरोबर आसा. आमी जाता तितले कठोर जे प्रयत्न आहा ते करतले आनी ब्रिज हो आमी सारको करून घेवपाची आमची तयारी आसतली.